एकलो पाद्री ताका हेच भाशेन कलकत्ता पळय आहा ते सायडीन एका गांवांत ताका लोकांनी धरलो आनी ताचेर बेश्टेच घराणें घातलें. सारको ताका नागडो करून ताका पेटूंक लागले आनी ताचेर हें आमचें वाणो पळय आहा ताचो एक हार करून घातलो आनी ताका इतले बडोवंक लागले आनी सगळ्या लोकां बरोबर तांचे उजीर वाटेंतल्यान ताका व्हरोन पेटीत रावले. ताका सगलो गोत तो जेजूच्या नांवान आपलें जिवीत सारूंक लागलो आनी ताका इतलें वायट केलें. मागीर ताका बणकणीत घातलो तसोच. मागीर म्हणलें तूं सगळे पुलीस बिलीस ते तांचेच वाटेन हाडले. मागीर दुसऱ्या हांकां मंत्रीक बा घेवन ताका भायर काडलो. ताका मागीर इलाज केलो आनी आमी थंयसर गेल्ले तेन्ना ताणें आमकां सांगलें ताचो अणभव कितें आसलेलो पळय. तो तो म्हणूंक लागलो भितरल्यान हांव एकदम शांत आसलेलो, म्हाका लॉज पुरायन दिसोंक ना, कित्याक हांव जेजू सवें सगळीं म्हजी चिंतना भावना दवरतालो आनी लोक म्हाका कितें म्हणटालो तें म्हजेर घेनासलेलो, जेजूचेर धरून हांव चलतालो. ताणें म्हाका इतलो मारलो की म्हजी रोगतां येतालीं, तरी पूण म्हाका कांयच लागोंक ना. आनी मागीर पुरायन रोखडोच हांव बरो जालो. सगळीं जाणां अजाप जालीं. हे भाशेन ताचो अणभव आसलेलो म्हूण ताणें आमकां सांगलें. पोत्तून ताका तेच भाशेन धरून पोत्तून ताका मार दिलेलो, पूण ताणें सगलो गोत जेजू सगळें आपलें जिवीत सारलें. आनी थंयसरलो लोक हें पळोवन मागीर तांचेंय परिवर्तन जालें. पूण थंयसर कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें म्हणूंक लागलो म्हाका बिलकूल भिरांत नासली. कितें म्हणूंक जाय जाल्यार हांवें त्या त्या वेळार म्हणलेलें आसा आनी म्हणटाना हांव जाणो की देवाचो आत्मो म्हजे सगळें म्हणटालो म्हणून. तांच्यान कांयच म्हणूंक जायना जालें म्हाका. हे भाशेन ताचें सगळें घडलें.